चडशे आमचे गांवचे भाव उलयले आमगे गांवांत दिसान दीस एक एक इशू वाडत वयता पूण हे कारण कित जाय लोक ओगो आहा म्हण हे इशू वाडत वयताय वो आमगे गांवांत हे आमकां सोंपें आमचे लोक सोंपें कांय उलयना ओगो रावता म्हण हे काम करताय सो हो मोठो प्रश्न आमी आमकांच विचारया कायदे आहाय आमचो सरकार आहा आमची पंचायत आहा पुलीस डिपार्टमेंट आहा आमकां पूण सगळीं मेळून काम कोताय काय आयज तुमी चोयलां हे स्पेशल ग्रामसभा कितें उलयल्यात ते पंचायती आमकां कांय खबर आसना आमी पंच आसात पूण आमचे कायद्या प्रमाणे आमी चलपाकूय मेळना पुलीस डिपार्टमेंट आमचो आहा तो आमकां सपोर्ट करना लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता तेन्ना तेंचो कायदो आतां आमच्या एकल्या भावान सांगला ते भाशेन तेणी आपणाचें काम करपाक जाय दोन दुसरे ग्रुपा मध्ये जे एनिमिटी जाता झगडी जातात ते तेंच्यांनी बंद करपाक जाय तें बी जालें ना असो उलय तूं सो हांव हें सांगूंक सोदतां आमच्या सगळ्या लोकांचो एकूच सवाल आयज आमकां सरकार आसा पंचायत आसा वेगवेगळे सरकाराचे डिपार्टमेंट आसा तो आमकां आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आपलें काम करपाक आमकां सोयेक दिवचो नाका जाल्लें हाडून आमचे गांवचे थापप न्हू आयज आमी आसात फाल्यां आमी ना तो आहा त्या टायमान आमी सुसेगाद रावन भावपणान आमी रावपाक जिवंक आमचे दर एकल्याचे मागणे आनी हेंच करतना आमी हांगासर सगळ्यांनी एकवट दाखयला धर्माचेर आमचो भेदभाव ना आमी सगळे एक नागरीक ह्या देशाचे आनी ह्या गोंयांत ह्या सावंत शेती आरेलांत आमी जेन्ना रावतना कसलोय प्रश्न जावं तो मेळोन सुटावो करूंक हेंच आमचें आवडे तर ह्या मिडियांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां आमच्या गोंय सरकाराक आमच्या CM प्रमोद सावंताक ह्या गांवांनी हे धाकटे धाकटे इशू जाता तेंचे तुमी मातशें लक्ष घालचें आयज सगळे लोकांक आपल्याच्या पोटाक लागून कामां वचपाक पडटा पूण हे असले इशू जाले तेन्ना सगळे सोडून घरदार सोडून आपणाचें काम सोडून एक जाग्यार येवन जितले हे प्रश्न आसा ते सुटावे करपाक आमकां एकठांय येवपाक पडटा तो दर एका प्रश्नाक आमी अशें येवपाचें हो म्हजो प्रश्न आमच्या CMाक CM जाता तितले बेगीन हे आमचे गांवचे इशू आसा ते आमी आमच्या थ्रू पंचायत आमचे थ्रू MLA आमचे MP आसा आनी तशेंच आमचे ZP आसा हाचे वयल्यान आमी तुमच्या मुखार मांडटात तर आमकां तुमचो तेंको जाय देव बरें करूं काल 3 दीस जाले बेनाबाटांक एक आमी मिटींग घेतलेली काल दनपारां आनी काल सकाळी MLA आनी आमची गांवची पंचायत मेळून कलेक्टराक मेळपाक गेल्ले 12:30 वरांचेर कारण गेल्या त्या वर्सा भाशेन ह्योय वर्साक गांधी जयंती शिव जयंती येयली म्हण असले पीस डिस्ट्रप्शन जायत म्हण काल सकाळी कलेक्टरा कडेन मिटींग गेल्ली वेरूय आसतना ही मिटींग काबार जाली खंय एकाक आनी 2 वरांचेर 2 गाडयो घेवन जे जायते लोक भरून तितून यूथ तशे गुंडा अशे थिंगाची जी पळय बाबड फेन्सिंग वायर आसलेली ती मोडली लोकांनी तांकां आडायले आनी हितून कोणूय आमचो गांवचो नासलो हे भायले मनीस आनी खंय तांकां वाट जायी वयर शिवजयंती वचपाक जाल्यार हांव कितें म्हणटा जेन्ना थिंगा 8 दीस जाले ग्रास कटींग मशीन चलताली काम रिपेर वर्क चलताले त्या खंयच्यान गेल्ले वयर दुसऱ्या सायडीन आनी जरी तर तांकां हीच वाट कित्याक जाय तेन्ना मामलेदार येयलो आनी पुलिसूय येयले तेन्ना आमी तांकां सांगिल्लें पोल बिन मोडल्या तेजे FIR कर तेजे पंचनामा कर पूण मामलेदार आनी पुलीस FIR करपाक रेडी ना जाले पूण वयल्यान जे कोण मोडल्या तांकां सपोर्ट करपाक लागले आनी आमचो लोक उणें जाल्ल्या कारणान तेंच्योच दादागिरी जाल्यो मागीर MLA येयलो आनी MLAन सांगलें तांकां दुसरी वाट आहा म्हूण आनी ते वाटेन ते गेले जेन्ना हिंगा प्रॉब्लेम कितें आहा एक्चुली 2012 मेहबूब म्हूण तेणी हिंगा इल्लिगल रोड करपाक केल्लो केन्ना 2012 आनी तेन्ना लोक आनी सगळे मेळोन तो रोड आमी इल्लिगल कोत्तो बंद केलो
आनी प्लॉट केल्या म्हूण. आतां कितें केलां, मेन रोडा सावन 800 मिटर लास्ट प्लॉटाचेर व्हरून तेणी एक देव बसयला, आपलो देव म्हळ्यार शिव बसयला, शिवाजी गायला. आनी थिंगा वचपाकूय तांकां रोड जाय. जाल्यार हें बसयल केन्ना 24 हो इश्यू 2012 सावन चलता लँडाचो. आतां हो इश्यू सॉल्व करपाक देवाक मदीं हाडपाचो, 24 देवाक हाडपाचो. जे कोण खरें देवाक मानता न्हू ते स्वताक मानता. आज आमी हें कॅन्डल लायट दवरलां की जे कोण येवन आमचो गांवचो पीस पेडार करपाक सोदता गेले त्या वर्सा सावन तांकां देवान उजवाड दिवचो तेंच्या मनान. आनी जे पळय लँड माफियाक देवाच्या नांवान तांकां साल्वार करपाक लँड माफियाचे आपले प्लॉट विकपाक हो इश्यू तांकां मदीं घालचो न्हू वर्साक एक फावटी. हे एक टोटली लँड माफिया केस. आनी आमी काल तेंकडे उलयल्या बेश्टीच केस्तांव आमच्या गांवान कोण नाका, आमी बी पीस सांबाळपी. आनी जे पळय तेंच्यांनी पोल मोडल्या ते सगळे रिपेर करान दी म्हूण. म्हणटच हांव जे कोण वावुरतात आनी सरकारा लागीं मागता हे आमच्या गांवान हे नाका जाल्ले ते कॉज घालता तांचेर दोळो दवरचो आनी लॉ एंड ऑर्डर मेशिनरी आहा ती सारकी यूज करची. देव बरें करूं.